जमिनीचो वापर करपाचे जे बदल हाडल्यात ते बरोबर नात। गोयची खरी ओळख ही गावांनी असा। हो प्रकार जर असो चालू उरलो जाल्यार गांव गांव उडचे नात। काँग्रेसीचो खडेगाट फुडारी दिगंबर कामतीन 16B कायद्याक हरकत घेतल्या। आदलो मुख्यमंत्री प्रताप सिंह राणे ODP हाडिल्ले ते शारांची उदरगत करपा खातीर, मात हो ODP वापरून गांव उदरगत करपाक लागले जाल्यार गांव गांव उरचे नात अशें कामत म्हणटा। मजगतीं ODP हे सद्याच्या घडयेक ATM जाल्ले आसा। वेंचणुको आयल्यो की ODP उक्त्यो करतात असो आरोप विजयान केला। 16B हाडले तेन्ना पयर विजयान उलयता आसतना सांगलें की आपूण आसतना कितल्यो 32 केसीस जाल्ल्यो म्हणून, आनी आपले जे चडश्यो रिलिजियस इन्स्टिट्युशन्स आनी कितें तसले केल्ले, ताजे फाटल्यान 7,000 काय 7,500 केसीस जाल्या। 7,500 आतां रिजनल प्लॅनांनी कित्याक जाय तो? रिजनल प्लॅन बिकम रिडंडंट। रिजनल प्लॅन बांदून दवरपाचो आनी 16B चलोवपाचें आख्खें गोंय अशें, पूण मिनिस्टरान हाजेर सिरियस विचार करचो। एक लक्षांत दवरपाक जाय की टावन प्लॅनिंग एक्ट PDA with the creations of Mr. Pratap Singh Rane during those days. He was instrumental in bringing planning and development authorities in Goa with an intention that cities should be developed. And if planning development authorities khay ashilyo, you just go back and see. South Goa Planning and Development Authority for Margao and Ponda. Margao Planning and Development Authority for Vasco. Panji Planning and Development Authority, Panji City. Mapsa North Goa Planning and Development Panjim and Mapsa. It was restricted to cities. That was his intention at that time. ODP म्हणटा तें ह्या सरकारा खातीर ATM जाल्ले आहा। एनी टायम मनी तांकां जेन्ना इलेक्शनां येता, जेन्ना तांकां पयशे जाय पडटा, तेन्ना ते ODP उगडत। हें कशें आदलें जालां? जेन्ना टावन प्लॅनिंग एक्ट क्लियरली सांगता की 10 वर्सां एकदां ODP जावपाक जाय आनी 2-2 वर्सांनी इलेक्शन येतना ODP उगडी करता, हें सिद्ध जालां आनी आमी ताका दाखयलां। आतां कितें आसा, तो नवो मंत्री आसा, तो नवे भशेन थोडे स्टेप्स घेता। जे उत्सुकतायेन तो कलंगूट कांदोली ODP लागला, तेच उत्सुकतायेन जुवारीची जमीन राखपाक, गोंयची जमीन जी भाऊसाहेब बांदोडकरान जुवारीक दिल्ली चण्याचे कोताक, आनी जी 20-20 हजारांनी ते विकतात, ती सालवार करपाक ताणें तितलीच उत्सुकता दाखोवची। हें हांवें ताणें रिक्वेस्ट केलां आनी म्हाका क्लियर अशुरंस ताणें दिवंक ना। सरकार मनमानी न्ही, सरकार येदे व्हडले 50,000 कोटीच्या स्कॅमान खंय तरी इनवॉल्ड आहा, कोण तरी व्हडलो इनवॉल्ड आहा ताचे खातीर ते उलयना, नाल्यार कितें उगी आहा। म्हाका एक कारण सांग की 2 पयशांक घेतिल्ली जमीन 20,000 रुपयान जेन्ना विकता आनी इतलो बोवाळ मारून पसून कोणाचें कान उगडें जायना, तें कोण हातूंत भितर फितूर आहा काय ना। आरे एश्युरंस केल्ले 300 आतांची टेम्पररी, हांव आतां रिवर्स करता, आनी आज मायकल लोगोन ODP केल्ले ते इतले रिवर्स केले चेंज ऑफ लँड, तोच रिवर्स कर, इंडस्ट्रीचेर हाडून दवर मरे। देट वॉज द स्पिरीट ऑफ द टावन प्लॅनिंग बोर्ड। ताजे टावन प्लॅनिंग बोर्डान ते सालगांवकार म्हूण चली आहा, ताणें हें सांगलां की इंडस्ट्रियल जमीन IDC दिवची म्हूण, तुमच्या अंदर वापरूंक जायना। हें स्पिरीट तो कित्याक फॉलो करना? ताणें बिल्डरांक म्हटलें पार्सलायजेशन केलां, वीच इज इल्लिगल, वीच इज कॉन्ट्ररी टू कोड ऑफ कंडक्ट। हें सगळें जाल्लें आहा, पूण ते अश्युरंस कित्याक दिना ते कोण तरी हातूंत इनवॉल्ड ना? आसचो पडलो ना जाल्यार तांचो बाय द वेस्टेड इंटरेस्ट उलयना कित्याक? ते हांव विशय लावन धरतलो वेरियस फोरम्स।